देवाचे उतर दोन भागांनी वांटलेले आसा, आदलो करार आणि नवो करार. तर आमी बागियोन थॉमस आणि बागियोन आल्फोन्सा ह्या जोम्यांतली भुरगीं नव्या करारांतली थोडीशीं पात्रां, बिब्लिकल कॅरेक्टर्स तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. Ans Bodvo Gabriel. Ans Bodvo Gabriel देवाचो बरे कोपरेचो महादेवदूत जावन आसलो. ताणी मारेक कोडीत केलें की देवान तिका कुरपेन बोरल्या आनी तिका देवाच्या एकल्याच पुताची आवय जावन वेंचून काडल्या म्हूण. मारिया आमची माय. सोर्गीच्या बापान आंकवार मारयेक सगळ्या ओस्तोऱ्या मोदे विंचून काडली आनी आपल्या पुताची आवय जावंक एक व्हड बाग तिका फावो केलें. सायबीन मायन सगळ्या वेळार देवाची कुशी केली आनी सगळे देवाचे गूट आपल्या काळजान बाळगून दवरले. तिने बऱ्या तत्वांनी भरलेली पावलां आपल्या जिवितांत मारली, दुसऱ्यांक बरेपण हाडलें, दुसऱ्यांचे जिवीत लोव केलें, दुसऱ्यांक मोग आनी सेवा दिली. मारियेक आमचो नमुनो करुया. सान जुझे. सान जुझे एक प्रामाणीक आनी धर्मवंत मनीस. ताका देवान आपल्या पुताचो बापूय जावचो म्हूण वेंचून काडलो. तो एक तेवोय जावन आसलो. ताणें देवाची येवजण मानून घेतली आनी मारियेक आपली पोतून म्हूण मानून घेतली. एलिझाबेथ. एलिझाबेथ मारियेची मावशी भयण आसली. तिने सोर्गेस्पराच्यो आज्ञा आपल्या जिवितांत सदांच पाळल्यो. तिचे वरवीं आमकां एक व्हड प्रवादी फावो जालो, जुआंव बातिस्ट. जुआंव बातिस्ट. जुआंव बातिस्ट एक व्हड प्रवादी आसलो. जुआंव बातिस्ट उंटाचे लोबेचे आंगावले न्हेसतालो आनी पेंगटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तोड आनी रानवट मोव खावून जियेतालो. जेरुसलेमाचो, आख्या जुदेयाचो आनी जॉर्दाना भोंवतणचो लोक ताका मेळूंक वेतालो आनी आपूण पातकी सांगून वळखून घेवन जॉर्दानांत स्नान घेतालो. तो एक स्वताचो मनीस आसलो. ताणें इस्रायल पोरचेक जेजूच्या येण्याक तयार केली. जेजू देवाचो एकलोच पूत. तो स्वर्गार तावन देऊन आयलो मनशाची सोडवण करूंक. ताणें आपल्या जिवितांत सगळ्यांक बरेपण फावो केलें आनी आमकां सगळ्यांक प्रिती सेवेची आज्ञा दिली. हांवें केलां तशेंच तुमी करात. जेजूचे 12 आपोस्त. पयलो बागियोन सिमांव.
दुसरो बागेवन पेद्रू, तिसरो बागेवन आंद्रू, चौथो बागेवन जाकोब जेवेदेवाचो पूत, पांचवो बागेवन फिलिप, सहावो बागेवन जुदस तादेव, सातवो बागेवन मातेव, आठवो बागेवन बार्तलोम, नवो बागेवन जुआंव, दावो बागेवन जुदस इस्कारियोत, 11वो बागेवन जाकोब अल्फेबाचो पूत, 12वो बागेवन थॉमस. अख्ख्या संवसारांत वचून ताणें जेजूची बरी खबर परगटली. या कुटुंबान जेजूची जायती सेवा केली. आपले उदारपण जेजू सोबेन ताणी दाखयलें. जेन्ना लाजार मोडटा तेन्ना परतून जेजू ताका जिवंत करता. मारी मागदलेन जेजूचे उतर आयकून आपले जिवीत बदलले आणि जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची गवाही जाली. सामारेची वस्तोरेन जेजूचे उतर आयकून आपले जिवीत बदलले आणि जेजूक आपल्या जिवितांतल्यान परगटूंक लागली. जाकेव एक दोन वसूलदार आणि एक आस्तिक मनीस आसलो. जेन्ना जेजू ताका भेटता तेन्ना आपले जिवीत तो बदलता आणि आपली गिरेस्ताय गरिबांक आणि गरजेवंतांक वांटता. वेरोनिका एक काळजीदार ओस्तोरी. आपले दयाल आणि चुरचुऱ्यांचे कालीज तिने जेजू सोबेन दाखयलें. जेजू खुर्साची वाट चलताना आपल्या रुमालान जेजूचे मुखामोल ती पुसता. भागिवंत पावलो. एका दर्शना वरवीं जेजू भागिवंत पावलू लागीं उलयलो आनी ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी जेजूची बरी खबर ताणें देसा देसा परगट केली आनी क्रिस्ती धर्माचो अखंड खांबो तो जालो. भागिवंत एस्तेव हो एक प्रधान सेवक जावन आसलो. ताणें आपल्या जिवितांत सदांच जेजूचो पाटलाव केलो आनी भावार्था पासत आपलो जीव दिलो. ताका फातराचें मरण फावो जालें. देव बरें करूं.